चैनल। तो कशा आसा तुम्ही? तो मैंने कल जो मतलब किचन क्लीन किया था ना, उसका जो नेक्स्ट व्लॉग है ये, तो वहीं पर मैंने एंड किया था किचन क्लीन करके। तो अब हम जा रहे हैं बाहर और कुछ सामान कुछ खरीदना है और रिटर्न गिफ्ट के लिए, लोगों को गिफ्ट देने के लिए काजू पैकेट्स वगैरह। देखते हैं क्या मिलता है बाहर। ओके, तो जस्ट रेडी हो चुके हैं। अब बज चुके हैं 6, 6:30 बज चुके हैं। ओके, तो पप्पा सांगला ऐकता। येस। चाय जाय आमकां भायर। No, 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 cha. Coffee. Okay, हांगा सगळें क्लीन बीन करून दवरलां आतां आनी हांगा चाय करना हांव। आनी ताका म्हटलें हांगा न्ही हांव चाय बीन काय करना, भायर पिवया। बाहर पिवन मागीर या डेल्फिनोजान जो चाहिए ना वो सामान लेके आते हैं। उसके बाद ना यहाँ आके ना लाइटिंग बाद में वो सब कुछ मैरीगोल्ड चेंडू बिंडू सगळें लावूंक जाय। तो देखते हैं, खूब टायर्ड जालें, बाहर जाने का मूड नहीं है आज। तो पापा बोल रहे कि यो म्हणजे पळय कितें जाय तें घे खंय। इतनी टायर्ड हो गई हूँ ना, तकली दुखपा लागला। तो मैंने ना गर्म पानी से स्टीम लिया, जस्ट मैंने हेयर वॉश किया है। तो सुबह मैंने शावर नहीं लिया था, मुझे पता है जब ये सब काम करोगे ना तो पूरा पसीने से ना डूब जाता है। ओके, तो अब जस्ट निकलते हैं। पहले चाय पिवपा या? हां, ओके, चल निकलते हैं। गाडी। खंयच्या हॉटेलान चाय पिवपा या? खंयतले हॉटेल आसा परवरीन? होय. ना ताज विमानतान या। या। या ताज विमानतान कितले रेस्टॉरंट आसा परवरी। होय. आनी खंय या खंय? Hello. हॅलो, तो यहाँ पे देखिए कितलं बरं लाइटिंग केला, बरी दिसता न्ही। एक कपड्याचे शॉप आहे, न्यूली ओपन केला। सो आम्ही इला काफे बसले चाय पिवपाक। 01। जालें फोना उलोवन, खंय वच फोन पयली। कितें पावभाजी? पावभाजी। म्हाका पावजी नाका। म्हाका पावभाजी, तुका रे? पावजी। पाव आणि चा. पाव आनी च्या आसूं, म्हाका एक पावभाजी, दोन पावभाजी। मी एक पाव. ओके, दोन पावभाजी सांग ताका। तो मैंने यहाँ पे पाव भाजी ऑर्डर किया है आणि हेजे ऋतिकान पळय पाव आणि च्या। टेस्ट करून घे मग. असं खावून ताका। इल्ले टेस्ट कर। नाका नाका नाका, बरें आहा। तो काफ़े भोसले का ना पाव भाजी बहुत टेस्टी है। वो तुमने तो व्हाट्सएप यहाँ पे ना मैंने चाय लिया है। उसको नंबर दे दो, हैप्पी बर्थडे। उसका नाम किधर है वो पळय। ओके। तो यहाँ पे ना ऋतु का फेवरेट है पाव भाजी। ये होना है पाव भाजी। जब भी हम लोग यहाँ पे आते हैं ना वो पाव भाजी लेता ही है। आज उसने पाव भाजी नहीं लिया है, चा आणि पाव खाऊन बसला। अरे पोट भरलंय। देखिए, ये देखिए। तुझे गाडी लागले। कुठे ते पडले होते, ते पडले होते। ते सांगू हा, इथलं सामान दवरता मरे गाडये। Shit यार. हे पळय। हा, ऐसा ही गिरा था, ऐसा ही। हा, असे पडले ते। Shit. हम्म. मग दाखवू ना? हा, ही असं मिक्सर आहे। हे खंयचे स्पेशल आग्रा मिक्स आहे आणि दुसरं खंयचे पळय न्ही। अबे हे सेम हेणे दिल्ले। हा, ते सगळं झालं. हा, हा, चिरमुरे ते। त्याचं मिक्सर कसं आहे हे सगळं ना. हे पळय, सगळं मिक्स आहे तो। तो यहाँ पे देखिए बकलावा स्वीट्स। हाँ, वो बरे ड्राई ड्राई इराणी ना। काजू। इराणियन स्वीट्स। या। आणि ड्राय फ्रुट्स बी घालून केला। इराणियन स्वीट्स। इराणियन, हां हां। क्या? कितले जे? कितले? 440। 440 सगळे dry pasta. Dry fruit, dry fruit. Fruit. Pop pop. Pack कर रहा है। 10 पैकेट चाहिए, 10 पैकेट चाहिए। देखो उधर इधर है, फिर देखो इधर पैकेट किधर रखा हो बताने वो। काजू बदाम। ए, काढणे का? खाणे का? बादाम पिस्ता रहता है। ओके। फ्लेवर है। फ्लेवर है। पूर्वक फ्लेवर है। अच्छा अच्छा। और ये केसर फ्लेवर आता है। हाँ, वाइट वाला और केसर। मेवा फ्लेवर आता है। हाँ, वैसा। कैसा किलो कितना है? किलो का 1260 रुपये। कितना था एक किलो में? एक किलो में 48। कितलो बघता मैं तो. तो अब हम आए हैं काजू शॉप, काजू लेने. हाँ? कितना का है? ये कौन सा? 520 half kilo. 520 half kilo. अच्छा, ये वाला कितने का सेम है? नहीं, वो थोड़ा बड़ा साइज चाहिए. और यहाँ पे ना कुछ मसाले भी है. ये देखिए, आमोटिक मसाला, गोवन रोस्ट मीट मसाला, बड़ा साइज. चिकन फ्राई और ये मेरा फेवरेट रशिया दो मसाला. क्वालिटी की है ना, कुछ कुछ भी. और यहाँ पे ना कोकम शरबत के ये ये ये. बॉटल भी है ना. ना ना. हाँ. अरे, तुका सगळं आहे. तो यहाँ पे बहुत सारे हैं. हाथ लाए ना, हाथ लाओ ना. चॉकलेट्स वगैरह बहुत है. तो जस्ट हम घर पहुंच गए हैं और ना पूरा मूड ऑफ हो गया. तो एक्चुअली ना हम लोग अभी काजू शॉप गए थे. ऋतु बाबू कुछ पसंद नहीं आया काजू, वो बहुत ही एक्सपेंसिव बोल रहा था. तो वैसे हम लोग ना घर आ गए, कुछ लिया भी नहीं. सिर्फ मैंने ना वो मिश्र पेड़ा से ना वो चिवड़ा लिया है. एक्चुअली हुआ क्या था, हम लोग ना काफ़ी भोसले में चाय पीने गए थे और वहाँ पे एक लाइट का शॉप है और नाम भूल गई मैं. तो वहाँ पे हम लोग ने कार पार्क किया, सॉरी, बाइक पार्क पार्क किया था. एतरवा बाइक हमने पार्क किया था. हम लोग गए चाय पीने. जब चाय पी के आए तो पृथ्वी ऊपर ने हेलमेट जो है ना नीचे रखा था, वो हेलमेट ऊपर था, मतलब ग्लास के पास. तो एक आदमी आया और बोलने लगा कि आपका गाड़ी जो है नीचे गिर गया था, इसके लिए मैं रुका हूँ आप लोगों को बोलने के लिए. तो कैसे गिरा? तो दो लड़के ना वहाँ पे झगड़ा कर रहे थे, ऐसा बोल रहा था वो. तो दोनों झगड़ते झगड़ते ना हमारे बाइक जो है ना गिरा दिया है और पूरा जो नीचे है ना स्क्रैच हो गया है और ऋतिक बाबा का पूरा मूड ऑफ हो गया है. तुमकां खबर आसतलें तो गाडी कितले केअर घेवन सांबाळटा. एतर बायकाक 2 वर्स जाले, एक स्क्रॅच ना त्या बायकार. आयज न्ही पुरा सकयल स्क्रॅच पडला आनी सायडीन न्ही हँडला कडेन न्ही ब्रेक मारता पळय थंयसर मातशें कट जाला, पिसीस भायर येयला. तो पूरा मूड ऑफ हो गया. ताका आतां मूडूच नाका वचपाक. सो हमारा प्लॅन था की डेल्फिनोज जाने के लिए. आपण वचना म्हणपालो, तुजे कितें काजू बादाम कितें हाडपाचें आप फाल्यां हाडटा म्हणपालो. उसका मूड ऑफ हो गया है. अभी वो नीचे ही है बाइक के पास. ताका तें पळोवन कितें जाता. तो जहाँ पे हमने बाइक जो पार्क किया था ना, उसके साइड में ही एक लाइट का शॉप है. उसके अंदर जो लड़का है ना, उसका झगड़ा हुआ था. तो अब अंदर गए हम लोग, उसको पूछा हम लोगों ने क्या क्या हुआ करके. उसने बोला हम लोग किसी कोई मुझे मारने के लिए आया था, को मार मारपा येयल्लो गो आपल्याक. दोन्ही झगडटा झगडटा हेंचे हात लागले आनी बायक सारके पडले. आता कितें म्हणपाचें? तो वो बोल रहा है कि जो भी खर्चा है ना वो देगा. ऋतिक बाबा ना आसूं खंय, कित्याक सोडोवंक जाय? इतलें स्क्रॅच पडला. हांवें म्हटलें घे, म्हटलें जो कितें पयशे नाका आमकां, शोरुमान दिवया आमी गाडी. सगळें कितें स्क्रॅच बीन कितें पडला पळय सगळें म्हाका सारकें जाय आनी ताका ते पयशे दिवनी तेज्या. सो आमकां काय पयशे बी कांय नाका तेजे कडसून, शोरुमान दिवया गाडी. जेजे कितें खर्च आहा पळय, कितें स्क्रॅच बीन पडला पळय, ते सगळें आमकां सारकें करून दिवंक जाय. सो अभी देखते हैं, कल वो जाके दे देगा, पता नहीं. उसका तो पूरा मूड ऑफ हो गया है. आतां येतलो, लायटींग लायतलो काय ना तेंय खबर ना म्हाका. म्हाका आतां उलोवंक भंय दिसता. तो मैंने आपको पहले बोला था कि वो ना अपने चीज़ों को ना बहुत ही अच्छे से रखता है, स्पेशली गाड़ी. म्हाका तो इतलें हें करना, पण गाडी तो खूब हें करता, जीव दिता. अभी पता नहीं. तो मैंने स्टार्टिंग वीडियो आपको दिखाया है ना, पूरा जो है नीचे स्क्रैच पड़ा है. आता पोया, जब आएंगे ना मैं आप लोगों से मिलवाती हूँ. तो यहाँ पे ना मैंने ये वाले चिवड़ा पैकेट लेके आई हूँ, ये स्पेशल सेव चिवड़ा. तो ऐसे ना मैं 10 पैकेट लेके आई हूँ. तो वहीं पर मैंने लिया है मिश्र पेड़ा से. देखिए, ये बहुत ही अच्छे है. और हमने एक चूज़ किया था पर वो ना बस थोड़ा ही था, हमें 10 चाहिए था, तो ये लिया है. अच्छा है. आयलो पूरा मूड ऑफ. जिस काम के लिए हम लोग गए थे वो काम हुआ ही नहीं है. आता असं होतं थोडं हे करना, what to do? गाडी दवरता. तेच म्हटलं, राव रे, तुम्ही कशी वडनाका. तो ये कितने मीटर है लाइट? 30 मीटर. 30 मीटर. तो ये गैलरी, वो टेम्पल रूम है ना वो एक और वहाँ पे, तीनों गॅलरी में हो जाएगा. आणि असले बी घेतला आम्ही. हे हे खंय लायतलो तू? बाहेर लावून सुद्धा. हाँ, बाहर. यहाँ पे ना आकाश कंदील डालना बहुत ही मुश्किल है. तो आमकां नेबरागेर दिवचें पडटा आकाश कंदील, थंयच्यान घेवचें पडटा. सो हांगासर भायर व्हरपाक कांय हें ना, म्हणजे विंडो आनी ग्रील आहा न्ही. तो एक प्रॉब्लेम आता आकाश कंदील घालपाक. ओके, तू वयता हांगासून पळय. ओके. एक तेका कितें कर, अशें करून टायट कर, टायट कर. कोणाक? ते सायड तुका. ओके. ते हुक करता पळय. आं हां, काडटा. ती लायटींग फुडें वचून. आं, हे काय एसीचे? अरे देवा, हे काडून घालचें पडटा. अंडा असली पिया अंडा. अंडा नाही सर. आसा. लास्ट टायम हाडलें न्ही अंडा. लास्ट टायम न्ही हांगासर एक बर्डान हें घातलेलें, नेस्ट केलेलें. पोवंक सुद्दां नासलें. आनी हें घातलेलें अंडा. फुटलो तो. एक लायटींग लावपाक इतले त्रास जाता सांगू. आनी हेजे लायटींग आनी टील न्यू इयर पर्यंत दवरता आमी. आफ्टर न्यू इयर आमी काडटा. कंटिन्युएशन. कंटिन्युएशन मागीर आनी क्रिसमस न्यू इयर येता न्ही, ताका लागून काडना आमी. सावकास सावकास. हांगा मातशें वडटा. राव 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 राव, घे ओडून घे, ओडून घे. घालपाक तितले त्रास. ताती पळय सुकलाय का? दाखय. वयर कसं? राव रे. अरे नको, वर कसं जालें थिंगा? ते येता मेन ते बर्ड. दाखय रे, ये देखिए, ये देखिए. काय ना भितर. सुकला ते. टायम में ऐसे ही हुआ था. आमी दिसताले आमकां बर्ड येताले तोंडान. हेणे पळय फुटले. कांयच ना, सुकला. सुकला तो. तो हम जिससे पहले ना बहुत सारे बर्ड आते थे, हे घेवन येताले कितें पांय सुतली कशी घेवन येताले, पण खबरूच ना आमकां एसी भितर येवन तेमी घर बांदताले म्हणून. मागीर लास्ट टायम एसी आमची पिड्ड्यार जाल्लेले, रिपेरींग करपाक कोण आयिल्लो जाल्यार काडले बॉक्स, पळयता इतले कचरो सामकें घास, तितून दोन ताती आसलेले. हो, कसं आले ते? आतां एक वयर आसलें दिसता न्ही. वयर कसं कोणा वयर थिंगा? येता ते बर्ड येता, तांकां ते जागो आसा भितर येवपाक. एसीचे भितर येता सारके हांगा येवन, सारके हांगा येवन तेमी हे घालतात. आणि ये जो बॉक्स है ना, तो बॉक्स के वहाँ पे रख के ताती घालतात. तू देव रे, मग आपण वर चढला कोण? किती आमचो. हय. ना अंडा पिता. अशे काडपाक घालपाक खूब त्रास. वास येता. सावकाश. टेन्शन ना काडपाक माझं. हांव काडपाक आनी विचारपा नाका. लास्ट टायम हांवें काडटना ते तुट्टे ते. तुवें काडलें ते? हय. आनी कोण कोण काडटलो? ऋतिक पप्पा सांगला हांवें, काड काड काड. ऋतिक पप्पा तोच ना. तुवें मोडलें तर ते. हांवें ते काडटना तुट्टा ते. तो ये बात ना अब मैं बोल रही हूँ. तू तुटतात ते बाबा. आनी खूब डेलिकेट आसा ते, मातशें व्हडल्या पुरो भायर येता. सो बरा. हो, मातसो बरो आनी गटा. उगडता त्याला. पळोवया. नाही बरं. कितले पडले आमकां हे? 30 मिटर न्ही? 450 कितें. 30 मिटराक 450. 450 गुड न्हू? बरें आहा 450. सो थंय दोन जाल्ले आसा, आतां हांगा घालता. खूब त्रास न्ही घालपाक. वय. पळय. आंग आंग पळय. आंग पळय, सारकें चिखलान बुडला कसो. तुवें कितें केला दाखोवपाक? व्हडलो. हा, हेल्प करता पप्पा. सावकास आं, सावकास कर, काय करनाका. काही का नका तो. तूं बडबड नाका. व्हडलो कोंबडी पास. तेच. ए तुम्ही ती. हांगा न्ही झाडां बी आसा न्ही, ताका लागून त्रास जाता न्ही. सॉलिड. झाडां खूब आसा आमगेर. ती पडटलो रे बाबा, उठ रे, पडटलो रे. दी सुतली, दी सुतली दी. कोणती ना की सुटली सुटली. ते दोन गॅलरी जाले आमचे. आतां आकाश कंदील उरला. कोण कसं येतलो? आकाश कंदील आमकां ते नेबराकय दिवंक जाय, तेंच्यानी पास करतले. असं करूया. तो हें आमचें लास्ट इयर आकाश कंदील सामकें बेस्ट आहा. फक्त न्ही हें भायर सुटला, हांगाय सुटला आं, पळय हेकाय लाय आनी हांगा. मग असं केलं. तो ये ना भायर सरला, ताका ते स्टिक करूंक जाय. धीरे धीरे धीरे. तो इस इससे स्टिक करेंगे गन ग्लू से. आम्ही आम्ही असं केलं, बाहेर येले. खबर आहे म्हाका, तो तूच करतलो आनी कोण करचो ना. हे पळय, इसको यहाँ पे स्टिक करना है. हात लायना करा, मातशें गरम जावं न्ही. ऋतिक रेडी की नहीं आज मूड ना आकाश कंदील लायटींग लावपाक, फिर भी आज लगा रहे हैं क्योंकि आनी टायम ना आमच्या कडेन. मूड ना, म्हाका खबर आहा तकली खंय आहा ते न्ही बायका कडेन. और टायम नहीं है हमारे पास. आयज कशें करून आमकां लावकूच जाय सगळें. जालें. वो गन ग्लू है ना, मैंने वो शेल्फ वगैरह स्टिक करने के लिए ऑर्डर किया था. हाडून म्हाका दिसता 3-4 म्हयने आले, यूज करूंकूच ना. ओके, तो आहे ना हांगा एक. आता परफेक्ट. स्टिकर आकाश कंदील ना हमें नेबर को देना है, बाद में वो वहाँ से पास करेगी. आ देऊ. हां. ओके घ्या, पावतलो हात म्हणजे सॉरी तुमका त्रास. Thank you thank you. या या या. हा ना, लास्ट टाइम आणलेलं न्ही, तोच तो. हा, सेम सेम का तोच लिपून दवरला आमी. तू ना आकाश कंदील. Thank you. या या. ये देखा ना, सगळं पॅक आसा हांगासर, कांयच ना. तकला येऊन नाही करपाक. आमकां तेन्ना तकलेरूय येवंक ना तेन्ना आमी ग्रील करताना बीन. आतां दिवाळी एक तेंगेर, परत क्रिसमसाक स्टार लायता आमी क्रिसमसाक, तेन्ना बी तेंगेर वयता आमी. काड घाल, काड घाल सावकास. तूं ते एसी भायर करता म्हणटालो न्ही? फुडल्या वर्सा. फुडल्या वर्सा खंय एसी भायर करता म्हणटालो. आतां भितर आहा न्ही एसी, भायर करता म्हणटालो. दोन्ही घालतले आमी न्हू. तो अभी दो बेडरूम में भी एसी डालना है, प्लान है इनका. ओय. ऋतिक पापा का तो जालें न्ही. बहुत ही सिंपल पसंद है हमें, चड झगमग करू ना आमी. एक सिंपल लाईट आणि आकाश कंदील. ह्याच्या भितर लाईट घालूंक ना न्ही? बल्ब आसा खंय आहा ते बल्ब घातला भितर. हाँ हाँ, ओके. आता ऑन करतले राव. हाँ, और यहाँ पे ना मैंने ये एक वाली लाइट डाली है. ये ना मैं क्रिसमस के टाइम लेके आई थी. तो इसको करते हैं बंद और दूसरे लाइट. क्या लाइट? दूसरी लाइट. ये ला प्यारा, ये मेरा फेवरेट है. एक. ओ दोन्ही ऑन करू, इतले दवरुया आमी. ऑन कर न्ही आणि मग तू तू आता चढला न्ही सामकें येईल आहे. इसको ना मैंने पेंट करके रखा है, थोडे जंग खाल्लेले. हांगा न्ही आमी येल्लो कलर मारला. ओ व्हायट कलर घालू नाका बेश्टे घालू? घाल न्ही व्हायट कलर. हेजे लुकआउट जातलो मागीर. लावून ना. फुल व्हायट आ. जातलो, दिसपाक ना मागीर. ना, काढ. हम्म? काढ, काळा नाही आहे घाल थंयसर. फायनली लगा दिया लाईट. बरें दिसता अशें, बरें वारो बी येवंक जाय, बरें हालता अशें करून. जालें एकदाचें. हे बी लावंक जाय मॅरीगोल्ड. पळय जाता फाल्यां लावया. हें कांय ना, हें इजी आहे, जाता रोखडे जातलें ते, रोखडे जातले, टेंशन ना. तो यहाँ पर भी लगा दिया है, सिंपल सिंगल सिंगल लाईन. ओके, इतलं सिंपल लायला हे पळय. ओके, और ये जो है ना अच्छे सूख गए हैं और कल मैं बाहर डाल दूंगी. और यहाँ पे देखिए, झाडां आसा न्ही खूब आमगेर, ताका लागून मातशें प्रॉब्लम जाता घालपाक बीन. हे देखिए, आनी मेन स्विच थंय आसा, तो थंय लायला. ओके, जालें. बाय, सरप्रायज आयक, कितें सरप्रायज? वाव, ये देखिए, जो हैप्पी दिवाली का लाइटिंग लेके आए थे ना, तो यहाँ पे लगाया है. बरं आता. बरें सनी, बरो हुशार तू. आं, तकली बरें आहा तुका. एका लागून चालला आमी. तकली बरें चलता तुजे. म्हाका व्हिडिओ काड. तुझे किती व्हिडिओ काढू रे? तुझे किती व्हिडिओ काढू? आता बघ, काय ते कर. ओके. हम्म. बरें बरें, तकली आहा येता. ओ तकली आहा म्हाका. गिरा. हे. और कल ना इसको क्लीन करना है. ओए, कितले धूळ. असं धूळ आम्ही. और ये गणपति को भी वॉश करना है. कसं? ओके, आणि किती उरला? घाल न्ही. असं न्ही. तोरण घालून न्ही. हां, तोरण घालता का? हाडू थोडे मातशें हेल्प करता नाल्यार म्हणटलो हांवें कांयच करूना म्हणटलें. फक्त हेंच लायता हांव आनी काय करचें ना. हय. आं, ओके. आशिल्लो. तरी सनी हे लावू. येस, एक्चुली न्ही ह्या डोराक लावचें पडटलें, कित्याक बंद करतना न्ही लागतलें. हेंच प्रॉब्लेम. घाल तोरण बी आमकां घालपाक जायना, तें आमी वयर कशें घातलां पळय तशें घालता चलता. तुका जावचो ना. जायना. हेजे घालता, हेजे घालता, हेजे घातल्या बरें दिसता. हां, हेजे घातल्या बरें. तेच कर. यहाँ पे ना सब कुछ लगा दिया है और यहाँ पे देखिए, जो आर्टिफिशियल फ्लावर है ना, उसको यहाँ पे रख दिया है. और ये देखिए, आणि हे हांगा लायला तोरण. की भायर रावपाक जायना, सो हांगा लायला. और ये देखिए, अच्छा ज़रूर. तो यहाँ पे देखिए, ये जो मैरीगोल्ड है ना, मैंने ऑर्डर किया था ना, वो वाला मैंने यहाँ पे लगाया है. ओके, तो जस्ट हो चुका है. टाइम कळकूच ना, 10:30 झाली. और ऋतिक पप्पा को और एक काम दिया है मैंने. हांव करता म्हटले, आपण करता खंय. म्हाका आवडटा न्ही. वेरी गुड. तो यहाँ पे मैंने सब कुछ सावकाश, हाँ, बर्नर बिर्नर सगळं घातले. ओके, पावभाजी खाके आयते ना, थोडा पेट जो है ना बराबर लग रहा है न्ही, म्हणून काम झाले. नाजाल्यार भुकेन बी काम जायना. तो अभी थोड़ा थोड़ा खाएंगे खाना. तो कशें आसा डेकोरेशन बीन कमेंट करात. ओके, आनी उरला मॅरीगोल्ड, चिंत्ता खंय लावपाचें का म्हणून. चड आमकां जग म्हाका आवडना, सिंपल. अय ऋत्विक नाका. ओके, तो चलिए आज इस व्लॉग को मैं यही एंड करती हूँ. अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें. तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर. बाय. तू कितें करता रे? हो पळय, मेजरमेंट घेता. बाय मर सगळ्यांक, लव you. Love you friends. हां, चल कामाक लाग. बाय. चल जेवपाक यो की तुमकां दाळ आसा, शीत आसा आनी फ्लॉवर फ्राय आहा. आणि आणि खीर आसा. ओके, तो चलिए बाय.